हांव मागता सगळे म्हजे गोंयचे भाव भयणां कडेन नायलकारां कडेन आनी सगळ्या लोकां कडेन दॅट प्लीज प्रे फॉर एडबर्ग. आमचो भाव एडबर्ग इज इन अ क्रिटिकल कंडिशन आनी तुमगे सगळी मागणी पावतली तेका. गॉड इज ग्रेटेस्ट. आनी हांव सोजमोतां जेन्ना 1, 2, 3 आनी सगळो लोक एकठांय जात थिंगा आमगे देव मागणी पयला आयकोता. आनी देवा पदवी आहा ती मनशां ना. इट रियली पेन्स and I probably can't express the condition that innocent boy is facing today, the plight the family is facing. तेगे आवय बापूय तो एकलो पूत तेंगेलो. जेन्ना आज हांव हॉस्पिटलांत गेलोलें आनी तेगे फियोन्से बाय वलांका तेको हांव उलयतालें आनी जेन्ना तेणें सांगिल्लें की हालीं एक पास ते भुरग्यां मेळो ना. जी पळय गेम जालोली आल नासर वर्सीस FC गोवा तो एक व्हडलो सारको फुटबॉल फॅन आनी हुंय गेम आहल्या तो पळयलो येता. ते भुरग्यान 10 वरोस मायज बोटीचें काम केलो आहा आनी लास्ट 2 वर्सां तो बेकार आहलोलो. ते कॉल येवना आनी तेकाय आनी एक बोर बोटीचेर वचपा जाय आहलोलें कित्याक तेगे बडेगे सेविंगूय जायना आहलोलें आनी तेकांत कॉल येयल्लें आनी नोव्हेंबरांत तो जॉयन जावपा आहलोलो. ते दीस जेन्ना ते कळ्ळें की तेकोडे बरें तेका ते टिकेट घेवपा तितू पयशे आसोनाय आसतले कित्याक टिकेटूय जायत म्हारग आहलोली ते दीस आनी तेका लास्ट मिनट कळ्ळें की आपल्या टिकेट मेळना. तो पिकार जालो आनी तेणें 2 पाट कितें गाडयेचेर धाडयलें आनी ते गाडये म्हाका सुद्दां बसलो आहलोले भुरगे आनी ते भुरग्यान कितें कंप्लेन केलें ते कंप्लेनाची सार डिटेल खबर ना. पूण हो भुरगो एडबर्ग पोतोन आपल्यागे शॉपाचेर वचोन बसलोलो आनी तेगे फियोन्से तेजे बारा आहा आनी सडनली पुलीस येयले आनी तेका दादागीर करपा लागोले आनी तेका मारूंक लागोले. आनी मात ऑब्वियसली एक डिफेन्स मेकॅनिझम तेणें घोडे मातशें हात उबारलो आसतलो. बट इतल्याकू केसो मुका क्रायम जाली. तूं उलोवपा जाताय कितू ऑड मॅटर जाताय जेन्ना दोनी पार्टी बसताय आनी उलयताय आनी काबार कोताय. आज जेन्ना हो एडबर्ग ही इज फायटींग फॉर हीज लायफ ऑन द बेड एंड हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस. आय एम अपीलिंग की आख्खे गोंयकारान आज एकठांय जावपा जाय. दिस इज फॉर जस्टीस फॉर एडबर्ग. कित्याक आज म्हाका जाल्यार फाल तुका हांव तेगे फियोन्सेके उलयता तेन्ना म्हाका देखून कळ्ळां की तेगे चड व्हड फ्रेंड सर्कल आसोना. तो कोणाचे मिसगोती वचना आहलोलो. तेगे बापूय बाळ बरो ना आवय बरो ना आनी हुंयच आवय बापूय आका चोवपा येता आपल्यागे भुरगो बेडाचेर आहा तो. आनी आज जेन्ना तो हितू क्रिटिकल आहा पळय सद्या तेका आमगे मागणी जाय फॉर स्पिडी रिकवरी. तो बरो जावपा जायो. आनी जेन्ना पुलीस आमी वयता एक पुलिसा कडेन तेका पुलीस शूड प्रोटेक्ट अस. कोण चिंतलो पुलीस वांग मातो म्हणून. आनी हांव कित्या मोटें बिकॉज द कायंड ऑफ इंजरी हांवें चोयलां. केसो इंजरी ती इतू तुगे तोकले कितको मार लागपा जाता. एक्सिडेंट जाल ना तेका कितको पडो आनी एक मुण्णी आहा दे कांट बी स्मोक विदाउट फायर. पुलिसा कितको सस्पेंड केलो कित्या सस्पेंड केलो. इट्स अपॉलिंग टू लिसन टू द स्टेटमेंट ऑफ द SP. You should really investigate and I appeal to the Honorable Chief Minister, to the entire Home Department. He's an innocent boy who is living for his family. Job na zalya kitu pikasa jate soglya bora and all he wanted is to go for a match and it's human nature. Kono upset jata pass menale then kite kesli public nuisance kelna. Even the Supreme Court talks about that you need to have CCTV footage. Where is the CCTV footage? How can the footage disappear? Please understand, this is about a family who probably doesn't know what they are into today. And because of what? What is his fault? Ahali magota ki you need to stand together to give justice. And this is not about politicizing any incident, but this is about putting yourself in his shoe, putting yourself and understanding what
ती माय ती तोगे बापूय वॉट दे मस्ट बी गोइंग थ्रू तो एकलो पूत तेंगेलो his fiance whom I think he's been with for the last 13 years. Who knows Edberg better than them? So the police, before making such kind of allegations or anything, or you can't raise your hand. आज कोण responsible ते भुरग्यागे फ्युचरा लागून? पुलीस म्हणटाय कितें तो पडलो म्हण सो पडलो वो ना न्हू तेका लागून पुलिसीन सीसीटीव्ही फुटेज आउट करपाक सो आमकां कळटा न्हू अरे लोकांक कळपा नाका आम हाल पुलीस स्टेशना वयताय कंप्लेन करपा वी वॉन्ट जस्टिस कोणू मार घेवपा वचना थिंगा आनी तो सपोज पडलो जाल्यार ते कित्या सस्पेंड केलो कित्या म्हूण तांकां सस्पेंड केलो आनी तेगे फियोन्से आहा न्हू तेजे बाराकू एवरी टायम इट्स नॉट दॅट तो भुरगो एकलो आसलोलो So सारकेंच ओपन जाय even if you ask the doctors or if you go through the medical I mean I'm sure that the doctors would know कितकोन इतू मार लागपा आगोता कितको मुका पळटो आनी कित्या ते पुलिसा तेन्ना सस्पेंड केलो It is very important for everybody to know and this is a fight for justice कित्या आज म्हाका फाल तुका and it's my humble appeal that everybody should come together because कोणू वयता पुलिसांकडे हेल्पाक and the honorable chief minister has to really investigate because I really don't know where the law and order is going. ए बोरे भुरग्या शॉपांतू तरी उबा नोते when तेन कांय चोरी केलना कोणा मालना कांय केलना आनी एश कोन तरी तेक माथे येले हाल भुरग्यांक एक कित फ्युचर आहा सो प्लीज प्रे फॉर एडबर्ग हाले आमगे ऑल सेंट्स डे आनी ऑल सोल्स डे सगल्यांको मागया की ते भुरग्यागे भलायकी आनी ते बोर भाशेन जे कंडिशना तो आहलोलो बोर भाशेन तेगे हेल्थ पोतोन मेळपाक इतलें मागोता वी स्टे युनायटेड वी फायट युनायटेड थँक्यू